ज्यो लायनी लोमकळटा तुमचे तकले वयर आसा पळय फाटल्यान तुमकां दिसतलें लायनी कश्यो लोमकळटा त्यो. आनी प्रत्येकाली कंप्लेन आशिल्ली हांगा गांवांत की आमच्या घरा तेकून लायनी केल्या त्यो लायनी काडा आनी आमकां दिया. आनी त्या खातीर एक डिसिजन घेतलें हांवें की सबंद ज्यो ह्यो लायनी आसा एल टी लायनी त्यो अंडरग्रावंड करपाचें आनी अंडरग्रावंड करून प्रत्येक घरांत अंडरग्रावंड लायन हाडून कनेक्शन करपाचें. आनी तें काम चालू जालें. काही प्रमाणांत मडकय आनी कुंडय ह्या वाठारांत कंप्लीट जालें. आनी ताजे बरोबर जे ट्रान्सफॉर्मर आसा, जे पोल्स बाकडे तिकडे आसा, ते एम एस पोल्स भाऊसाहेब बांदोडकारान 1965 घेतले. मंत्री सुदिन ढवळीकारान फोंड्या बस स्टँडार सुलभ शौचालयाची बुन्याद घाली. पारंपारीक बस स्टँड 1991 ताचें काम चालू जालें, पूण तो ओपन हांवें स्वता आमदार जाल्या नंतर 2000 केलो. मोठो संघर्श म्हाका म्हज्या ओपोनंटा कडेन करचो पडलो, तरी आसतना आयकनासतना हांवें तो संघर्शाक दाद दिनासतना लोकांक जें जाय तें करून दाखयलें आनी आज तें केलें. त्या खातीर सगळ्यो ज्यो फोंडें बस स्टँडार बशी येताल्यो. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.